पळय पूल गेला ना मूळ पळय जो उदकाचो लॉट आसा तो उदकाचो लॉट बरोबर झाडां बी घेवन येयला आनी झाडां येवन ती पुला कडेन ब्लॉक उरली. तेजे नंतर तें उदक आसा तेजो ओवरफ्लो पुला वयल्यान वचपा लागलो आनी तेच मजगती जे झाडां अडकून उरलेले एक झाड आसा आंब्याचें जें आजून काम चालू आसा. सकाळच्यान फायर ब्रिगेड येवन गेल्या हें गेलें तरी पूण तें झाड पळोवपाक 2-3 दीस तरी लागतले. जे कट करता ते स्थानीक करतात आनी ते झाडां आपटल्यान जो पूल आसा जो पोर्तुगीज टायमाचो तेका बी डॅमेज जाल्ली आसा. झाडां बिडां सगळीं मोडीत हाडली. इतली उदक येयलें एक 20 वर्सां इतली उदक केन्नाच येयलें ना. तें झाड थंय वयर आसलें तें थंयच्यान हें जावन येयलें आनी उदक सगळ्याक पसरलें. हें लागलें म्हणटकीर आनी उदक वचपाक चान्स ना. मिडल जो पळय खांबो आसा पुलाचो तेजेर फोर्स बसला तेजो आनी तो खांबो बी तेजे प्लास्टर बी भायल्यान आसले पळय ते सगळे फुटला कॉन्क्रीट तेजे ते. आनी हो पयलींच पूल बी मातशी खूब वर्सां पयलींचो पूल बी पयलींच मातशी डॅमेज आसलो, हालतालो बी असो गाडी बिडी गेलेल्या हालतालो. आनी तो आतां झाडाचो जो फोर्स बसला पळय तेन्नाच्यान हे झाड पुलाक मातशी चड फोर्स बसला. हांव प्रुडंट मिडिया खातीर सांग्यार साकून क्रिस्तानंद पेडणेकर.